बायलां मदीं खूब आक्रोश आसा, राग आसा ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारार. तुमी जाणा की गोंयचे इलेक्टरेट जे आसा, आउट ऑफ दॅट 52% इज विमेन. आनी हो जो घटक आसा आज खूब विटला भारतीय जनता पार्टी सरकाराचेर. दे आर डिसगस्टेड अँड डिसएन्चांटेड. आनी ह्या घटका खातीर भारतीय जनता पार्टीक 2027 इलेक्शन हरता तें तांकां दोळ्यां समोर दिसता. म्हणून हांकां कशें तरी शांत करपाक, कशें तरी एक जुमला करपाचो म्हणून हो बस फेअर स्कीम हाडला. फाटल्या इलेक्शना वेळार सुद्दां असो आक्रोश आशिल्लो. तेन्ना तांणी फ्री गॅस सिलिंडर दिवपाचो आश्वासन दिल्लें. तें सामकें 100% फटी जालें. फ्री वॉटर स्कीम दिवपाचें आश्वासन केलें. तें 1-2 वर्सां चलयलें, मागीर तें गोंयकारांक चोर म्हणून तें बंद केलें. सो आतां नवो जुमला ह्या इलेक्शना खातीर एनावन्स केल्लो आसा. पूण म्हाका दिसता लोक आतां विटल्या, बायलां स्पेशली ह्या सरकाराचेर मात सुद्दां विश्वास करपाचो ना. आनी बायलां खातीर 2027 इलेक्शन भारतीय जनता पार्टी गोंयांत हारपाचें आसा. हे सगळ्या लोकां मदीं